The Neura village, Gram Sabha held today firmly opposed the proposed railway station, citing concerns over potential damage to the local ecosystem. The issue of local khazan lands was also brought up for discussion. Here's a look at the key discussions and decisions from the meeting. आमचो पंचायत बोर्डीचो स्टँड आसा की आमी जेन्ना आमकां कळ्ळें जेन्ना येयले मिडिया न्यूजार सगळे येयले तेन्ना आमचो ओपोजीट आहलो कित्याक आमकां नाका म्हणून तो कित्याक आमची शेतां आसा इतली लागीं आनी ऑलरेडी एक स्टेशन आसा इतले लागीं स्टेशन आसतना आमकां आनी दुसऱ्या स्टेशनाची गरज ना इतली शेतां आसा शेतां करता शेतां बेश्टी ना ती लोक करता शेतां आनी गरज ना आमकां त्या रेल्वे स्टेशनाची आमी सगळे आमची सगळी बॉडी अगेन्स्ट आसा. आयज रेजोल्युशन घेतला तुमी आमी आतां रेजोल्युशन घेतला हेच्या फुडें ओपोज करपाचो कितें आसलो प्लॅनिंग ओपोज करपाक जेन्ना बी आतां MLAन सांगलां कितें खंयूय वचपाक जाय जाल्यार आमी आमची पंचायत बॉडी आमी सगळीं जाणां तेंच्या वांगडा आसतलीं खंयूय वचपाक जाय खंय हाय ऑथॉरिटी कोणाक सांगपाक कित्याकूय जाल्यार आमी आसा. सो आतां तुमचो एक काजन हेजो काजनांचो इशू येयलो सो आतां एक जायतींच वर्सां जालीं म्हणल्यार म्हाका दिसता आतां म्हाज्या हितून म्हाका मोर दॅन 3 years जालीं सो तुमी तो काजनाचो इशू आतां कशें सॉल्व करतले कित्याक एग्रीकल्चर तुमच्या गांवांत पयलें जातालें तें करूंक मेळना. तो उलयला चॅरमॅन तो उलयला पळय तेंच्यांनी सांगलेलें शेतकारांकूच घेवनी म्हणून आतां शेतकारूच घेवन ते करता तांकां आतां आमी कशें आतां आमी शेतां लायता आतां सद्या शेतां पिड्ड्यार जाल्या आमची सुद्दां शेतां पिड्ड्यार जाल्या खबर आसा आमकां म्हणजे एक्शन तेंच्यांनी बी घेवंक जाय सोडूंक जायना उदक तेंच्यांनी बी समजोवंक जाय बाबा कितले जाय तितले लिमीट घेवंक जाय बेश्टेच चड सोडले शेतांत पिड्ड्यार जाता तशें करूंक जायना. तेच्या फुडें आतां जर आतां आमी ऑलरेडी लेटर केल्लें मामलेदाराक आतां आमी फुडें एक्शन तेचे फास्ट आनी चड रिप्लाय घेतले. तुमकां दिसना हेजो पंचायत म्हणून तुमी तांकां सपोर्ट दिवन वो तुमी मातशें हें घेवन इन्स्पेक्शन करून बाकी कितें आमी करपाक ऑलरेडी अंडर बायोडायवर्सिटी आमी केल्ले वचून पळयल्ले सुद्दां आमचो वॉर्ड मेंबर वचून तेणे वचून पळयल्ले तलाटी बी वचून पळयले तेचो आमकां रिपोर्ट अजून पर्यंत मेळना. रिपोर्ट आमकां आमचे दिला आमच्या तलाटीन दिल्लो आसा ती कितें पळय तेंचे सुटी आसा न्हू तें ओपन आसा तितूनसून उदीक येता म्हणटा तो आमी एज अ चॅरपर्सन बायोडायवर्सिटीचे आमी एक्शन घेतलेली आसा आमी रिपोर्ट धाडलेलो आसा तांकां आतां कितें तुमी अशें घेता न्हू तें सारकें तुमचे कायद्यान न्हू तुमी मातशें तरी कितें केअर घेवंक जाय ती शेतां लोक रोयता शेताचे लोक पोटां भरता तांकां सुद्दां मातशें कितें कळोंक जाय न्हू. ना तुमच्या आतां तलाटीन रिपोर्ट दिला कितलो तेम जालो तलाटीन आतां 1 म्हयनो जालो आमकां रिपोर्ट दिल्लो आसा. आतां जस्ट तुमी एका म्हयन्या आदींच तेजें हें केल्लें रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी पयलीं केल्ले आसा तांकां पयलीं आमी थ्रू एक वर्स जालें एक वर्स जालें. जो नेवरा प्रपोज रेल्वे स्टेशन हो जो विशय जालो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या थ्रू एक नोटीस आउट जाली तितून हांगा रेल्वे स्टेशन जातलें नेवरा मय आनी सालजोरा ह्या गांवांत आनी नेवरा गांवांत हांव रिप्रेझेंट करता हांव ह्या ग्रामपंचायतीचो मेंबर आसा. आतां तुमी पळयता आसतले ग्रामसभेक आयज खूब बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा तो मेन इशू जातलो तो ऑपोजिशन ऑफ रेल्वे स्टेशन नेवरा. आमी पळयलां की हो सरकार जो आसा BJP सरकार आसा तेका गोंयकारांचे आनी सामान्य लोकांचे मातूय पडलेले प्रत्येक वेळार तो खंय ना खंय बुलडोज करपाक सोदता लोकांक विश्वासान घेयनासतना आपणाचे विचार जे आसा ते लोकांचे थापपाक सोदता. Vincent Rosario, Subhashish Govekar and Omkar Dishprabhu for Goa 365.